look up, look up, man. Huh? Yeah, yeah. Where boy? Oh, what the yeah. Yes, good. Very good. Thomas Ford, very good. Yes. Yes, very good. Did I mention all the three jobs? Did I mention all the three jobs? आज आमच्या वांगडा हा आमचे हालदोनचे लाडके एमएलए बाब ग्लेन सोजाट टिकलो, तसेच पंच मेंबर फ्रांसिस डेव्हिड थॉमस आणि हांगा जमलेले सगळे बाब. तुम्ही पहिले आसतले, जायते दीस जाले आमची इनॉग्रेशन चालूच आहा. थोडे लोक कितें बाबा मारता, कितें कांयच डेव्हलपमेंट ना, डेव्हलपमेंट ना. पूण जे फाटल्या 15 दिसांक डेव्हलपमेंट जाला ते तुम्ही तुमच्या मिडियाचेर तुमकां खबर आहा. ते कांय लोक आतां उलयतलेच, लास्ट मुमेंटाक येवन उलयतलेच, ते उलोवंक जायना तशें. कित्याक चालूच आमचें डेवलॉपमेंट आहा. लास्ट 15 दीस जाले चालूच इनॉग्रेशन आहा. क्लेन सराक चडान चड देव आमी बरें करूं म्हणटा, कित्याक हें चालूच इनॉग्रेशन आहा आमचें हांगा. देव बरें. आयज आमच्या वाठारान, आमच्या हालदोनच्या शारान, तुम कानरा बँक टू गांवार कारोणा जंक्शन टू गांवार बसून हो आयज हॉटबिसींग जाता. आयज बरी खुशालकाय ही आमकां बरी दिसता. आमच्या आल्दोनांत जायतें डॅवलॉपमेंट जाता, जायतें उदारप जातलें आनी फुडें फुडें आनी भरपूर जातलें. तशेंच हांव कालच्यान तांक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या प्रमोद सावंताक की ताणें बेगीचे बी फायल ती पास केली, तो हेत आमच्या PWD आमच्या दिपक पावसकार ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे एक्टिव इंजिनियर आमच्या जे एसिस्टंट इंजिनियर आमचो बोबे, तो हे आमचो जुनियर इंजिनियर आमचो वालके, आनी तो फूल डिपार्टमेंट ऑफ द PWD तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज काल तुमी पळयल्यात जायती आमची मिटींग आसली, आमची हें जाल्यार जायतो लोक एकठांय थंय जालो आमच्या ऑनरेबल MLA सिग्रेन सुद्दां तिकलाक सपोर्ट करपाक. आनी जायतेच कामेंट चलता, कित्याक आमच्या आल्दोनाक कितेंच जायना. आल्दोना आसा तो येता, आल्दोना आसा तो येना. आल्दोना येयलें जाल्यार फुडें पावच मेळटलें आनी फुडें फुडें जायत वेतलें, कित्याक आमच्या ऑनरेबल MLA जायतीच कामां केल्यां, जायतेच आमचें उजारप करपाक आयिल्लो आसा. तोयत आमच्या पोटाचें म्हण जालां, तोयत आमचें ब्रिजाचें पासून आफ्टर इलेक्शन ब्रिजाचें काम जातलें. ब्रिजी आमचो मेंटेनन्स तोय आमी करतले, तोय कालवे आमचे पोडवाये पासून, तोयत आमचे आल्दोनाचो तोयार पासून तोय रोड आमी फुडले पाटी आमचे MLA आमी सगळे मेंबर्स आमी जावन रावन NOC घेवन तोय आमी रुणायतले. कित्याक आमकां नाका बायपास, कित्याक शेतां पिडार जालीं आनी हीं जालीं. शेतां आमचें जावन आसा पोट, तें आमकां भोत्ताच आमचें. तो हें आमचें दोंगराचे पासून तोयें दोंगराचीं आमची जायतीं पोवां मेळटात, तीं आमकां दितात. तोयत आमची न्हंयो जे आमचे जेवणाय टायमार आमकां नुस्तें दितात, आमकां एक बरी एक जेवण आमकां रुचीचें दिता. तो आमी सांबाळूंक जाय. आल्दोनां जाता तितली आमी ग्रिनरी म्हणटा ती सांबाळूंक जाय. आल्दोनां शेतां सांबाळया आनी जाता तितली आमी आल्दोनां फुडें उदारप करून फुडें व्हरया. कित्याक आल्दोनां एक पीसफूल विलेज आमची, बरी विलेज. आतां ही 9:30 वर्सां पासून आमच्या आल्दोनांत MLA आमची जायती सांबाळ्या. हे 6 महिन्यांक जायतो जाण कॅनडा वर्सां हाका पयशे दिता, ताका दिता भुरग्यांक पाड घालते. भुरग्यांक पाड घालचे न्ही, भुरग्यांक जाता तितले आमी वयर काडूंक वावरया. आनी जाता तितले स्पोर्ट आर्ट एंड कल्चर MLA आमकां म्हणला फुडल्या पाटी आमी कोत्तेले तो हें. आनी जाता तितले आमी भुरग्यांक आमी वयर काडूंक आमी वावुरतले. देव बरें. आतांच आमी एक काम घेतलें आसा, जावन MDR 12 लिंक वीथ MDR 14 एन हांगासून कानरा बँक रायट अप टू गांवार ऑलमोस्ट 4 किलोमिटर मी एक काम घेतलेलं असं, हॉट मी इम्प्रूवमेंट हॉट मिक्स वर्क एन ए जावन असं एस्टिमेट ऑलमोस्ट अबाउट 1.76 crore. बरें व्हडलें काम आसा एन आय वूड लायक टू थँक द PWD मिनिस्टर फॉर गिवींग मी द एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल. आमकां भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा आनी तशेंच सांगलें ते प्रमाणे आमचे रोड वर्क्स ह्या टेंडर ऑलमोस्ट अबाउट 55 crore प्लॅन नॉन प्लॅन कामां जाल्लीं आसा. ताजे भायर आय मस्ट ऑल्सो लायक टू थँक द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर गिवींग द फायनान्शियल अप्रुवल. हांव सदांच म्हणटा की तो जर फायनान्स अप्रुवल दिना आमची कामां फुडें वचना. तशेंच आमचे PWD चे स्टाफ, आमचे
ई ए जेई बाब बोब्या सांगा तशेंच आमचे एई तशेंच आमचे जुनियर इंजिनियर बाब वाळके तांचो फूल सहकार्य आसा कित्याक एस्टिमेट प्रिपेर करून फुडें व्हरून आनी ताज्या भायर मागीर आमचे माय ऑफीस ऑल द फुडारो परप करप आमचे फॉलोअप करप आमची फायली आमी क्लास केल्या सो त्या खातीर आयज हें आमी पयलें काम घेतलें आसा आयच्या दिसा फुडें आमी पोमोरफा घेतले ती बी हॉट पिसाचें काम आसा आनी ताजे उपरांत आमी नॅशनला बी आमी आतां ती बी काम घेतले फूल नॅशनला आनी गॅमिनी जेवण पोमोरफा मागता की आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आनी तबेकूर हें काम घेवचें आनी बरे भाशेन हें काम बरी क्वॉलिटी मेनटेन करून अंडर सुपरविजन ऑफ पिरियड डिफरंट काम करून घेवचें.